दोन बरे विषय आयले फक्त इन्स्पेक्शनाक रावतले हेजोच अर्थ हो सगळो विषय आमी फॉलोअप केला, हांवें स्पियरहेड केला. पूण आमदार जेन्ना म्हणटा की मदीं मदीं आपणे थंय एकदां डॅब्रीज उडयली कुशीक कोमुंदाज आसा हेजे कन्स्ट्रक्शनाचे सगळो पयस ताणी थंय उडयलो तो हांवें पॉयंट आवट केलो. मागीर तें इन्स्पेक्शन जालें तो असेंब्ली चलतालो म्हणून ताणें ते असेंब्लीन ते रेज केलो. इन्स्पेक्शनाक हांव थंय हजर आशिल्लो आनी तेन्ना ताणें ते अश्युरन्स दिल्ले की आमी खरेंच त्या कंपनीन अश्युरन्स दिले की ही माती आनी हे फातर आमी उडयल्या ते आमी काडटा. ते 2 वर्स जाले 23 मे जुलय 23 उडयले अजून काडूना. ताका पयर पंचायतीन जेन्ना ही बातमी येवन पयर पंचायतीन तांकां लेटर दिला कोमुंदादी की तुमच्या जाग्यान ह्या कंपनीन जे सामान उडयला ते तुमी काडपाची वेवस्था करा कित्याक आमी इन्स्पेक्शनाक येतले. अशें आसतना हो जो सरपंच आसा सरपंच हो जेन्ना एक्चुअली इलेक्ट जाल्लो तो आरजीच्या कॅन्डिडेटाक डिफीट करून निवडून आयलो पंचायत इलेक्शनाक. प्रशांत नायक यंग भुरगो काम बरो करता ताका आरजीचे 3 मेंबरांनी सपोर्ट दिवन ताका सरपंच केलो. इमेज ताची तशी बरी आसा सगळे कडेन बाकी लोकूय एडमायर करता. हो जो एक इशू जालो तातून घडये तोवूय इन्वॉल्व आसतलो वा ना आमी नकळो अजून त्याची इन्क्वायरी जावपाक जाय पूण हेतून खूब मोठी मोठी प्रस्तां इन्वॉल्व आसतली. आनी हांवें अशें आयकलां की पंचायत डिपार्टमेंट ताकडल्यान डायरेक्ट प्रेशरायज करून तांकां एका दिसान ह्यो ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिवपाक लायल्यात आनी त्यो दितना खूब फेरफार जाला. ते डॉक्युमेंट सारके ना, थंय फॅक्च्युअल मिस्टेक्स आसा आनी जो डेटा पंचायतीन दिला एलएक्यू म्हणून तितूनय थोडी मिस्टेकी आसा. म्हणजे कितें जालें की 7 मार्चाक जेन्ना तेणी एप्लिकेशन दिले 11 मार्चाक पंचायतीन ते आपल्या मिटिंगेन घेतले आनी मागीर थोड्या दिसांनी इन्स्पेक्शन केलें आनी मे म्हयन्यान ताणें त्यो सगळ्यो ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिल्या. आतां जेन्ना एक कंपनी 87 काय 90 कितें फ्लॅटाचें एप्लिकेशन दिता तेन्ना तांकां ताणी बरोबरूच ती एनओसी दिल्या पूण त्यो दितना इन्स्पेक्शन सारकेलें काय ना हो म्हत्वाचो प्रश्न आशिल्लो. आतां तें जर सोडून आमी आज आरजी आज कितें करूंक शकता की आपूण हितूंतल्यान कुशीक आमी हे कांय नकळो पूण हांवें जशें तुमकां सांगलां की ईच एंड एवरी स्टेप कितलोसो चान्स आशिल्लो आनी हे आमदार चडशे मतदारसंघाचे हे जे असले इश्यूज असतात जे आरजी आपूण म्हणटा की आमी गोंयकारांचें रक्षण करपा आसा गोंयचे जमनी वाटोवपा आसा कितलेशेच प्रोजेक्ट कुडका बांबोलीम तर आतां आमी जे 2-3 प्रोजेक्ट हातांत घेतले थंय मागीर आमदार आयलो थंय येवपाकूच जाय ताणें पूण तशेंच 7-8 प्रोजेक्ट कुडका बांबोलीम चलतात, पाळे पंचायतीत चलतात, नेवरा स्वताचो खुद्द गांव विरेज पोरकाचो थंय आसात मेगा प्रोजेक्ट. हे सगळ्यांचेर अजूनय केन्ना आवाज तांणी उठोवना आनी ताका लागून जेन्ना हांवें आजोसी मंडळाचे 2 मेगा प्रोजेक्ट हो एक दुसरो एक आसा तोवूय फाटीं पेपरार घातला ताका थंय एका रानान एक घर बांदून ताका ईएचएन नंबर दिला तो एनेबल हाऊस नंबर म्हणटा तो आनी ताका 3 फेज कनेक्शन दिला पॉवरफुल 3 फेज कनेक्शन स्पेशल लायन 20 काम्याची. होवूय मॅटर आसा. हे मॅटराचेरूय अजून कित्याक होगी आसा म्हणजे आमी जेन्ना हे मॅटर काडटात प्रेसान येता ते नोट करुना आमदारान आनी तो ह्या बाबतींत उलोवंक सोदिना काय तितून ते सगळे इन्वॉल्व आसात हो प्रश्न आसा. आनी ताका लागून आरजीची आयची भुमिका जी तो सरपंचाक कुशीक काडून आमी ताजो सपोर्ट काडून घेतलो हे जे ताणें स्टेटमेंट केला हे बेजबाबदार आसा. कित्याक ताणी ते जाणा जावन घेवन आयले कितें मॅटर कितें तितून कोणाचो गुन्यांव आसा. हांवें आरोप केलो की हे जे आसा तुमी ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिल्या पूण आय हॅव नॉट सेड दॅट सरपंच ओनली इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इट. थंय इन्स्पेक्शनाक कोण आशिल्लो थंय कोणाची सायन आसा आनी ते मॅटर खंय पावले हे सगळें पळोवपाक जाय आनी मागीरूच ताणी कितें तरी घेवपाक जाय आशिल्लें. पूण ताणी जे डिसिजन घेतलां ताजे वयल्यान आरजीच्या सपोर्टरांक म्हाका दिसता एक धोक्याची सूचना आसा की जेन्ना आपल्या आंगार कितें येता तेन्ना हे लिडर तुमकां कुशीक उडयतले आनी तुमकां एक्टिव उडयतले आनी तुमी मागीर तुमचो बचाव करचो पडटलो. आतां हांव नकळो बाकीचे 3 मेंबर जे आरजीचे आशिल्ले तांणी अजून विड्रॉ केला काय ना सपोर्ट जरी लिडरांनी अनाउन्स केले. हांव आजोसी मंडूर गांवच्या लोकां कडेन कालच्यान उलयत आसा तांचे सगळ्यांचे म्हणणें आसा की ही जी पंचायत बॉडी चालू आसा हे नवे आसात तांकां थोडो चान्स दिवया. 1-2-3 मिस्टेकी जर जाल्यो जाल्यार त्यो कश्यो सुदारपाच्यो आनी तो म्हाजोय अप्रोच तोच आसा. हांव तांच्या बरोबरूय काम करता तांचे विरुद्धूय कितें आसा तें सांगता पूण आमी हे मेळोनूच करपा जाय पूण आंग झटकून न्हय जर बरोबर रावन काम करून नाल्यार दुसऱ्या विरोधकांकूय हो चान्स पडटलो आनी त्या पंचायतीचे परत वाटोळे जातले. हेजे पयलींची जी पंचायत बॉडी आसा ती ह्या कामान चड घुसपल्या तांचेर अजून कोणेच एक्शन घेवना. तांणी इतको भ्रष्टाचार ह्या प्रोजेक्टाच्या बाबतींत केला की कोट्यावधी रुपयाचो भ्रष्टाचार केला
आणि ताका सगळ्याचीच फूस आशिल्ली इन्क्लुडिंग गव्हर्नमेंट। आणि लास्ट हांव जो मुद्दम आरोप करता म्हणजे ह्याच इन कंटिन्युएशन विथ दिस की आतांच्या सरपंचाचेर जशी आज हे सगळे जाण तुटून पडल्यात, जर तुम्ही पळयत जाल्यार पयलींचो माजी सरपंच आज तो पंचूय ना, त्या सरपंचान ह्या प्रोजेक्टान एक फ्लॅट आपल्या नावार फ्री करून दिला। माझे कडेन डॉक्युमेंट्स आसा, हांव तो आज सांगूंक सोदिना कोण सरपंच आणि खंयचो फ्लॅट नंबर हे सगळे माझे कडेन डिटेल आसा। म्हजो आरोप आसा की हो आज सरपंच जो आसा ही वॉज डिफिटेड लास्ट टाइम, आज तो बीजेपीन आसा। सो बीजेपीनूय हे सगळे असले प्रकार खपतात हे तुम्ही सगळे जाणात, पण हेवूय सोदून काडचे पडटले। त्याच बरोबर ह्या कंपनीचेर कितल्योश्योच कंप्लेनी आसात, थोड्यो सब ड्युटीज आसा म्हणून हांव उलोवपाक सोदिना, पण स्टॅम्प ड्युटी इवेजन, रजिस्ट्रेशन फी इवेजन, जीएसटी इवेजन, हे सगळे प्रकार ह्या कंपनीन एग्रीमेंट सारखे ना, रेरान ह्याच्यो कंप्लेनी आसात आणि ताका लागून हे एक व्हडले स्कॅम आसा। आणि हो जो मॅटर आशिल्लो ओकुपेसी सर्टिफिकेट हो माझ्या ह्या सगळे स्कॅम भायर काडपाच्या प्रयत्नांतलोच एक भाग आशिल्लो। ताजेर आरजी आपूण कुशीक लावंक सोदता आणि ते जर तेजे फुडलें जर सोदून काडपाक सोदता, वी वेलकम देम, तांणी करचें, डेटा काडचो। डेटा एक्चुअली ऑलरेडी अवेलेबल आसा, तुम्ही आरटीआय बी मागपाची गरज ना। परत काढलं आपल्या म्हणून कित्याक म्हणटात? खरेंच बरें जालें की आमच्या रिपोर्टरा कडल्यान आमकां क्वेश्चन येयलो की हे म्हाका खरेंच सांगपाची गरज आसा। खुबशे फाटल्या आतां 2-3 दीस पयलीं म्हाजें जेन्ना इंडक्शन जालें, जेन्ना तो सगळ्या न्यूज चॅनलांनी म्हजो तो न्यूज आउट केलो, तेन्ना आमी खूब फेक प्रोफायला कडल्यान ते क्वेश्चन रेज केल्ले पयले की हेका हो बीजेपीचो मनीस, हो हेजो मनीस, हो तेजो मनीस। हांव आनी हाजींतल्यान हेका ह्या खातीर सोडलेली बिकॉज हो खंयच्या तरी आम आदमी पार्टीन नाल्यार आनी खंय तरी हेका जॉइन जावपाचो आसलो। हांव खरेंच सांगपाक सोदतां की हो खरोच सोडली आनी काडलो हितून खूब जमीन आसमानाचो फरक आसा, डिफरन्स आसा। सोडटा केन्ना, जेन्ना तूं कितें तरी रॉंग केला नाल्यार तुका कितें तरी आनीक कितें तरी तुज्या मनान करपा सारकें आसता तेन्ना मनीस सोडटा। आनी टर्मिनेट केला केन्ना, जेन्ना तुका तो मनीस आपल्या पार्टीन नाका, तुका तुजो कितें म्हणटा तो इगो खंय तरी मदीं येता, आपल्याक जें करपाक जाय तें करपाक हो मनीस तुका क्वेश्चन करता। हो क्वेश्चन जे करता तेन्ना तुका तेजे आन्सर दिवचे पडटा परत परत, आनी हें करतना तुका खंय तरी त्रास जाता, तुका पार्टीन खंय तरी त्रास जाता, आपल्याक जाय ती हुकूमशाही तुका करपाक मेळना, तेन्ना मनशाक टर्मिनेट केल्लो वता। एक दुसऱ्या तरेन टर्मिनेट केला, तेणी कितें रॉंग केल्लो ताका टर्मिनेट केल्लो आसूं शकता, पण ते रॉंग जर केला टर्मिनेट करपा सारकें तर रॉंग कितें केला, तेणी लोकां फुड्यान दवरपाक जाय आसलें। तेणी फाटल्या फाटसून ज्यो गजाली करता पळय, हेणी इतले पयशे घेतले, तितले पयशे घेतले, हे केले ते केले, एंटी तेणी रिजन म्हाका टर्मिनेट करताना आरजी पाटीलान एक रिजन मेळलो की तेणी एंटी पार्टी एक्टिविटी केली। ती एंटी पार्टी एक्टिविटी जर आयज गोंयकारांचो एकटोय मनीस म्हाका सांगता की ही ती एंटी पार्टी एक्टिविटी, जाल्यार हांव ते सांगता ते आयकता। ती एंटी पार्टी एक्टिविटी आजून कोणाक खबरूच ना। ही असले जेन्ना जाता, समज रॉंग केलेलो असो टर्मिनेट करपाक, पण तेणी टर्मिनेट केलो कित्याक आपली हुकूमशाही करता तेन्ना क्वेश्चन करता ह्या खातीर टर्मिनेट केला। हांव परत सांगपाक सोदता तेणी म्हाका टर्मिनेट केला लास्ट मोमेंट पर्यंत। म्हाका ती आयडियोलॉजी आनी म्हाका ती पार्टी सोडपाची नासली। म्हाजेर कितले जरी अन्याय जाले, इलेक्शन खूब आसा सांगपाक, म्हाका भितर पडपाचो ना त्या त्या हितून म्हाका पडपाचो ना म्हणून हांव ते उलयना। खूब ज्यो गजाली आसा म्हाजेर अन्याय जाल्लो आसा, म्हाज्या भुरग्यांचेर अन्याय जाल्लो आसा, म्हाज्या मया वाठारांतल्या भुरग्यांचेर अन्याय जाल्लो आसा। त्या अन्यायात तरी आसतना हांव त्या पार्टीन लास्ट मोमेंट पर्यंत रावलो, जो पर्यंत म्हाका तेंच्यांनी काडूं ना। कित्याक हांव खरेंच ते भुरगे आरजीचे आसले पळय, ते आमचे भुरगे आमच्या बरोबर काम करताले, तेंचे खरेंच मनांतल्यान म्हाका अजून वायट दिसता की अजूनय ते अशा मनशा बरोबर आसा जो मनीस खंय तरी फक्त दाखोवपा खातीर करता। तो क्वेश्चन विचारलो तुका की पोगोचे कशें कितें, फक्त पोगो फक्त पॉलिटिकल करियरा खातीर वापरप ही म्हाजी आयडियोलॉजी न्हू। गोंयच्या मनशा खातीर कितें तरी करचें, ऑफिशियली करचें। फक्त जाम पडलो खंय तरी आतां गायब जालो की येवन पोगोच्यो गजाली केल्यो, पोगो बिल तर पास इतलेच करपाचें असले। अजून पर्यंत विरेश आमदार आसा, एक आमदार आरसीबी कडे आसा, कितले फावट तेणी ते हेजेर प्रेस कॉन्फरन्सीस घेतले, तुमीच सांगपाक शकता आनी तुमीच उलोवपाक शकता। ऑफिशियल बेश्टे करप, सोशल मिडियाचेर पोस्ट घालप ही थोड्या मनशांची स्टायल आसा। तितून गोंय चलचें ना, तितून मॅन्डेट मेळचें ना, आनी तितून आमी सरकारूय करचें ना, आनी केन्ना आमची ड्रीम आसा पळय, आमच्या गोंयकारांचे आमचे ड्रीम आसा ते मॅन्डेट मेळोंक नाल्यार आमी केन्नाच करपाक शकचे ना। आनी एक सांगता, जे आमी बीजेपी असल्या व्हडल्या पार्टी वांगडा इलेक्शन करता तेन्ना आमकां सगळ्यांक कितें म्हणटा पळय ते सारकें शातूर रावचें पडटलें, सारकें हुशार रावनूच गोंया खातीर कितें करचें पडटलें। कित्याक ही पार्टी आमकां सोंपोवपाक एक मिनीट सुद्दां पोवची ना। कितें तरी आमी आमचे खंय तरी रॉंग कितें दिसलें सोमतें आमकां सोंपयतले। आमकां हुशार रावन आनी पॉलिटिक्स आपले पर्सनल पॉलिटिक्स ना चिंतता सगळे गोंयकारांचे खातीर कितें तरी करपाक जर पॉलिटिक्स करपाक जाय, त्या पॉलिटिक्सा बरोबर हांव ह्या पार्टी खातीर जोडलेलो आसा।
आणि तीच आयडियोलॉजी घेऊन परत पयलीं जे सांगला ते परत सांगता तुमकां हांव की आमी आम आदमी पार्टी बीजेपी घरोवपाक गेल्या. आमी आरसीपी नाजाल्यार आमी काँग्रेस आमी आनी कोण यांच्या अगेन्स्ट कांयच ना. आमी बीजेपी घरोवपाक हांगा आसा अगेन्स्ट बीजेपी जे सरकारान फाटली कितलीशीच वर्सां आसा आनी बेजीक फॅसिलिटी दिवपाक पावूंक ना पळय तांकां सरकारांतल्यान भायर बसोवपा खातीर आमी हांगा आम आदमी पार्टी आसा. ओके, तूं म्हाका सांगता आनीक सदांच एलिगेशन जातालें की आरजी वोट स्प्लिट जाले म्हणून बीजेपी जिखली म्हणून. तूं मानून घेता हे आतां? पळय हेचेर हांव तुका एक बरें आन्सर दिता सारकें चिंतून. कळ्ळें? जेन्ना आमी इलेक्शनाक देंवता पळय कोणूय इलेक्शनाक रावपाक शकता. आमी कोणाकूच आडोवपाक शकना. दिस इज डेमोक्रेसी. हे आमचे रुल्स एंड रेग्युलेशन्स. जेन्ना इलेक्शनाक आमी रावले हांव खरेंच म्हणटा की आमी स्प्लिट वोट करपाक रावूंक नासले. हांव तरी रावूंक ना, बाकीच्यांचे म्हाका खबर ना. हांव मयान रावना, हांव जिखपा खातीर खेळटालो. पण रिजल्ट असो जालो ना. रिजल्ट स्प्लिटूच जालो. आमी केले, काँग्रेसीनूय केले, बाकीच्या ऑपोजिशन पार्टींनीय केले. त्या खातीर बीजेपी ज्या जाग्यार आसा पळय ते आसा. हांव तुमकां बेस्ट एक्झाम्पल म्हाज्या मयाचेच दिता की तेचे कॅल्क्युलेशन म्हाज्या तकलेन आसा. आमच्या मयाचो आमदार जो बीजेपीचो निवडून येयला ताका 7,000 एप्रोक्सिमेटली 7,000 मतां पडल्या. ऑपोजिशनाक कडे जे ऑपोजिशन बाकीचे आसले तांकां सगळ्या मेळून 18 ते 19,000 मतां आसा. तरी आमी ऑपोजिशन आसात आणि बीजेपीचो आमदार सरकारान आसा. हेका स्प्लिट ऑफ वोट म्हणचे जाल्यार कितें म्हणटले आमी मुद्दम करूंक ना. हांवें तरी मुद्दम करूना पण आमचे कडेन जाले आनी ते स्प्लिट ऑफ वोट करपाक जायना म्हणून हांवें म्हटलें हुशार खेळपाक जाय. ते हें आमी हुशारीन तर खेळना न्हू. परत आसा तशें बीजेपीत येतले की तांकां स्प्लिट ऑफ वोट जाल्ले जाय आनी तेच राजकारण ते फाटल्या फावटी खेळ्ळे आनी हे फावटी तेच खेळटले. आमी त्या खातीर हुशार रावन पॉलिटिक्स करपाक जाय. प्रेस कॉन्फरन्स इमिजिएटली सुरू आयला. आमच्या पार्टीत गोंयांत इंडस्ट्रियल जाल्ले आसा ताका वेलकम करता. आणि आयचो हो विशय आसा तो ज्या पार्टींतल्यान आमकां जॉयन जाले आरजी पार्टी ताकाय संबंदीत आसा. सो तोवूय ताजेर थोडो मागीर उजवाड घालतलो. हांव स्वता आजोसी मंडूर पंचायतीचो विलेजर प्रेसिडेंट सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी. आणि हो जो मॅटर आसा काल एक प्रेस कॉन्फरन्स आरजीचो सांतांद्रेचो आमचो MLA विरेश बोरकार हाणें घेतली. ताजे बरोबर तांचे लिडर तुकाराम परब आणि विश्वेश नायक हेय हजर आशिल्ले. आणि तांणी डिक्लेअर केलें की आमकां खूब तेंप कांयच खबर नाशिल्ली की ह्या पंचायतीन एकाच दिसा इतक्यो ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट 96 सर्टिफिकेट दिल्या. आपल्याक ते कांय तांणी कन्सल्ट करूना आणि तातूंत कितें तरी भानगड आसा अशें आपल्याक दिसला. आपूण सरपंचा कडेन उलयलो, आपूण कन्विन्स जावना आणि ताका लागून आपलो आरजीचो सपोर्ट म्हणजे ते क्लेम करता आरजी तांकां भायल्यान सपोर्ट करताले अशें दाखयता खाता तो आमी फाटीं घेता. आतां हितूंतल्यान एक अशें कळून येता पयलें म्हणल्यार जे सुनील बाबान सांगता तशें की ह्या मॅटरान आरजीचो MLA विरेश बोरकार हो कंप्लिटली अनअवेर आशिल्लो काय कितें. आणि जेन्ना ही बातमी पयरूच एका लोकल डेरीन आयली ती बातमी वाचून जेन्ना गोंयभर खळबळ जाली ताका लागून आतां तेणी एक ह्या सरपंचाक बळीचो बकरो करून ताजेर सगळें हें घालून ताजेर सगळें खापर फोडून आपूण नामनिराळा रावपाचो प्रयत्न करता असो म्हाजो तरी आरोप आसा. कित्याक तें हांव तुमकां सांगता. एक म्हटल्यार हो जो प्रोजेक्ट आसा ह्या प्रोजेक्टाचो सुरवाती साकून हांव अपोज करतालो. म्हणजे आय एम द फर्स्ट आणि कन्सिस्टंटली त्या प्रोजेक्टाक अपोज करून ताजे बाबतींत सगळी म्हायती RTI जशें ते काल क्लेम करताले ताजे पयलीं हांवें हजारांनी पयशे मोडून RTI आनी सगळी म्हायती आनी कितल्योश्योच कंप्लेनी ह्या प्रोजेक्टाचेर घातल्या. प्रत्येक ग्रामसभेक न चुकता हांव हजर आसून त्या ग्रामसभेन ह्या विशयाचेर हांव आवाज उठयत आसा. लास्ट 2 ग्रामसभांनी तर हेच जे प्रश्न आशिल्ले ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेटीचे ते हांवेंच रेज केले आणि ताजेर गांवान ग्रामसभेन अशें डिसिजन घेतलेले की सद्या थंय वचून आमी इन्स्पेक्शन करुया आणि ते जे ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिल्यात त्यो खऱ्योच सारक्यो रूल फॉलो करून दिल्या काय ना ते कंप्लीट जाला काय ना हाजेर एक विजीट आतां जावपाची आसा. ती पंचायत म्हाका दिसता तयारी करताली, ते बाकीच्या कामान बिजी उरले. पूण जेन्ना हो सगळो विशय जालो आतां पोरुच्यान हे विशय चलता 2024 ह्यो ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिल्या 1 वर्स जालें अजून आमदाराक ही खबर नाशिल्ली ही म्हाका आश्चर्याची गोष्ट. आमच्या ग्रामसभेन जशें जालें बाकी कडेन पेपरार आयले. महत्वाचें म्हणल्यार असेंब्लीन हो क्वेश्चन आमचो आम आदमी पक्षाचो MLA क्रूज सिल्वा हाणें लास्ट असेंब्ली सेशनान क्लियर विचारलें की सांतांद्रे गांवांतली चारुसी पंचायतींतले सर्वे नंबर 8/1
हातून तुम्ही फाटल्या 2-3 वर्सांनी कितल्यो ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिल्या आणि तो जो डेटा आमकां मेळ्ळो त्या डेटाच्या आदारान हो जो लोकल जो रिपोर्ट आयलो लोकल मिडियाचेर जो रिपोर्ट आयलो तो त्या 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 माहितीचेर वापर करून तो आसा. म्हणजे असेंब्लीन सुद्धा जेन्ना आन्सर इज अवेलेबल, MLA जो असता तो जेन्ना असेंब्लीन तयारी करता तेन्ना तेणे सगळे प्रश्न पळोवपा जाय, दुसऱ्यांनी कितें विचारलें तें पळोवपा जाय. खास करून आपल्या मतदारसंघाच्या बाबतींत दुसरे आमदारांनी कितें जर प्रश्न विचारला जाल्यार तेवूय तेणे स्टडी करपा जाय. म्हणजे 3 म्हयने जाले आतां जर आमदारान हे असेंब्लीतले प्रश्न आपल्या मतदारसंघातले जर स्टडी करून तो करता कितें, हो आमचो प्रश्न आसा. इतको डिटेल आसा म्हणजे ती फायल एक्चुअली व्हडली आसा, ती डावनलोड करची पडटा, ती स्टडी करची पडटा. तातूंत जे फर्स्ट लिस्ट आशिल्ले तातूंत ही सगळी नांवां आसात 96 आनी तितून कितें आसा की ही जी मेगा प्रोजेक्ट म्हणजे कोणाक दिल्या हो एक व्हडलो प्रोजेक्ट आसा. सर्वे नंबर 8/1 हो 3.5 लाखाचो एरिया, हितून प्रायव्हेट फॉरेस्ट आशिल्ले, बाकीच्यो कितल्योश्योच तातूंत इल्लिगलिटी जाल्या. हो व्हडलो विशय आसा तो मागीर उलयता हांव, आयज एक पॉलिटिकलीच उलोवचें पडटलें. हितून सगळे रुल्स TCP, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, पंचायत डिपार्टमेंट, लोकल पंचायत जी पयली दुसरी पंचायत बॉडी चलयताली तांणी सगळ्यांनी मेळून हातून मोठे करप्शन केल्ले आसा, एनवायरमेंटल डॅमेज केल्ले आसा. प्रायव्हेट फॉरेस्ट आशिल्ले थंय स्टेट एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटी हांचो जो रिपोर्ट तांणी घेतला तेजे कंप्लीट वायोलेशन जाल्ले आसा. आणि म्हाका ते ग्रामसभेचे इन्स्पेक्शन जावपाचे आशिल्ले त्या दिसा आमी ते सगळे स्टडी केल्ले. ते इन्स्पेक्शनान आमकां चॅक करपाचें आशिल्लें की हे सगळे तेणी फॉलो केला काय ना. ऑलरेडी ह्यूज डेटा इज अवेलेबल ऑन असेंब्ली पोर्टल, तुमकां सुद्दां सगळ्यांक तो उपलब्ध जातलो कित्याक ती व्हडली फायल आसा. पूण तुमी तो पळोवचो आनी ताजे वयल्यान ह्या प्रकरणाची स्केल कितें आसा तुमकां कळटली आनी RG इतके दीस मूग गिळून कित्याक वगैरे रावले हो प्रश्न म्हाका दिसता लोकांनी तांकां विचारपाची गरज आसा. आनी हाज्या वेळी हांव चड फुडले गोश्ट श्रीकृष्ण परबाक उलोवपाक हांवें सदांच हांव ह्या विशयाचेर हांव चड उलोवपाक सोदना. एक स्पेसिफीक 2-3 पॉयंटच उलयता आनी हांव हे इशू हांव एक तुमच्या खातीर ओपन सोडटलो. की तुमी पळयलां आसतलें की खंयचो इशू जालो, कितें जालें, गोंय वाचोवपाचो प्रश्न येयलो, कसले एनवायरमेंट वाचोवपाचो विशय येयलो की सदांच अशें दाखयलें जाता की फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्सूच वाचोवंक शकना आनी कोणूच वाचोवंक शकना. तेंचो आमदारूय हांगा सद्या आमच्या गोवा असेंब्लीन आसा. आमदार आसा सांतांद्रे. आता सांतांद्रे मतदारसंघान सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीनूच जर कितें इशू जाता आणि तो इशू जर तो आज म्हणटा की आपल्याक खबरूच नासले आनी अशे पंचायतींतल्यान ज्या पंचायतीचो सरपंच तेजो सपोर्टेड बाय म्हणजे ते पंचायतूच सपोर्टेड बाय तेजी त्या सरपंचाक सपोर्ट करपा खातीर जशें रामराव सरान आतां सांगलें की तो सरपंच आसा तो दुसऱ्या पार्टीन इलेक्ट जावन आरजीच्याच एका कंटेंडराक डिफीट करून तो सरपंच त्या इलेक्ट जाल्लो. त्या मनशाक आरजीच्या 3 पंचांनी तेका सपोर्ट केलो आनी तेका सरपंच केलो. जी पंचायत आमदाराची आसा त्या पंचायतीन येदो व्हडलो इशू जाता, इतले अशे ऑक्युपन्सी विदाउट हे दिल्ली वता आनी तो आमदार म्हणटा काल येवन की आपल्याक खबरूच नासली. हो खरोच क्वेश्चन मार्क आमच्या गोंयकारांक खातीर आसा. तुमकां दिसता की एका आमदाराक आपल्या सपोर्टेड पंचायतीन असले कितें इशू जाता ते खबर आसचें ना आनी जर खबर ना जाल्यारूय क्वेश्चन मार्क. कित्याक इतलो सुशेगाद कसो रावपाक शकता एक आमदार जेन्ना बीजेपी सारकी इतली व्हडली पार्टी हांगा सगळे आमचे दोंगर सोंपयत चल्ले आनी तेच तुमी प्रत्येक भाशणांत उलयता आनी तेच तुवें फाटल्या दिसांनी एका व्हडल्या प्रोजेक्टाचे ओपोजीट हे करतानाय केलें. तेन्ना तुमकां तेन्ना ते वाचन तुमकां खबर ना की बाबा अशें हांगाय जालां. तेन्ना तुमी हो डेटा पळोवपाक वचूंक ना. हो आतां जर तो म्हणटा खबर ना तेका याद करून दिता, हांव परत एकदां याद करून दिता. हो इशू नवो न्हू. हो इशू कितलीशीच वर्सां जाले आजुशी मंडळचे लोक जर रामराव सर आसा आनी बाकीचे लोक कितलीशीं वर्सां जाले हो इशू घेयत आसा. फाटल्या जेन्ना असेंब्ली इलेक्शन जालें तेन्ना आमच्या आमदारान क्रूज सिल्वा हाणें हो LAQ घालून हे डेटा सगळो मागलेलो. तो डेटा सगळ्यांक अवेलेबल आसा. हो विशय ताणें आपल्या असेंब्लीन सुद्दां जेन्ना क्वेश्चन हे काडपाक मेळटा तेन्ना तेणें हो क्वेश्चन रेज केलो. तेन्नाय ते उलयले आनी मागीर हे जेन्ना ग्रामसभा जाली एवरी ग्रामसभेन हो क्वेश्चन रेज करता जाल्यार तुका केन्नाच कळूंक ना की बाबा हो क्वेश्चन आपूण रेज करपाक जाय. खबर ना म्हणटा हे चुकीचें. सो हांव खरोच क्वेश्चन मार्क सोडपाक सोदता गोंयकारां खातीर की चिंता की हे दाखयताय करताय आनी आतां ह्यान फुडें तुमकां सगळें कळटलें. जशें सरान म्हटलां पळय
आम्ही हेजेर सगळो डेटा कलेक्ट केला आसा फुल आरटीआय मारून तुमकां आरटीआय मारपाचे कारण मनोजकूय सांगता आरटीआय मारू नाका एलिक्यून डेटा आसा घे वाच तुकाय कळटलें की तुज्या खंयच्या पंचान तेजेर रेझोल्युशनान सायन मारलेली आसा खंयच्या पंचान तेका ओपोज केल्ले आसा सगळें तुमकां कळटलें आनी गोंयच्या लोकांकूय कळटलें आनी जेन्ना म्हणटा की पळय तूं आपूण सपोर्ट काडून घेतलो पंचायतीचो कापास्तर आसा तांकां रिजायन करपाकूय लाय कित्याक ते सरकारान आसा आतां एक सपोर्ट तूं काडलो बरोबर आसा सरपंच तो आसा काय ना म्हटल्यार तेणी जे 3 पंच आसा तेंच्यांनी तो सपोर्ट विथड्रॉ केलो सरपंच चेंज जालो नो कॉन्फिडन्स मोशन येयले थंय ना हे क्वेश्चन मार्क घेवन हांव तुमकां गोंयकारांक सोडटा आनी सांतांद्रेच्या लोकांकूय सोडटा आनी प्रेस मिडियाकूय सोडटा हेजेर मातशें इन्व्हेस्टिगेशन करा आनी आमचो रामराव सर हेच्या फुडें तुमच्या फुड्यान ती फूल फायल येदी व्हडली फायल घेवनूय तुमच्या फुड्यान सोडटा रिसर कितें आसा भितरल्यो त्यो गजाली सोडटल्यो सद्या आमी ओपन टू ऑल सोडटा फक्त विथ क्वेश्चन मार्क की खरेंच हे गोंय वाचोवपाक येयल्या आनी गोंय वाचोवपाक येयले जाल्यार आपलो गांव वाचोवपाक शकना जाल्यार गोंय कितें वाचयतलें देव बरें करूं पण तू आयज आरजीचोच मेंबर तुका आम आदमी पार्टीक जॉईन केला पळय जे कोण आरजीची इनिशियल आयडियोलॉजी आशिल्ली जी आरजी ज्या तरेन फॉर्म जाल्ली ती आरजी फॉर्म जाल्ली गोंयकार गोवा हे सगळे विशय घेवन ज्या तरेन आरजीचो फुडचो प्रवास जो जालो त्या प्रवासा भितर आरजीच्या बसींतल्यान जे जे कोण देंवले ते कित्याक देंवले हो प्रश्न म्हाका दिसता आरजीक तुमी केन्ना तरी विचारपाक जाय म्हाका दिसता गोंयान 38 जाग्यांचेर आरजीन इलेक्शन लडयलें आरजीन इलेक्शन लडयता आसतना 38 जाग्यार जे लोक तांचे बरोबर आशिल्ले ते लोक आज आरजी बरोबर ना हो मोठो प्रश्न आसा म्हाका दिसता तांचे जे फाउंडर श्रीकृष्ण परब इज द फाउंडर मेंबर ऑफ आरजी एक फाउंडर मेंबर जेन्ना पार्टी सोडटा आनी जेन्ना पार्टींतल्यान ताका काडपाचो जर विशय आयलो जाल्यार ताचेर कारणां म्हाका दिसता प्रेसिडेंटान सांगची पडटा कारण कोणाक सगळ्या आख्या गोंयांक खबर आसा श्रीकृष्ण परबाचो रोल इन फॉर्मेशन ऑफ आरजी एंड फॉर्मेशन ऑफ द एंटायर आयडियोलॉजी एंड फॉर्मेशन ऑफ एंटायर the way party moved ahead in the initial stages 10% वोट शेअर ताणी घेतलो लोकसभेक ताणी परत एकटे वचपाचो हे केलो ज्या वेळार गोंयचे विचार फुडें येताले ज्या वेळार गोंयच्यो गजाली फुडें येताल्यो मागीर ते विशय आसूं अनएम्प्लॉयमेंटाचो विशय आसूं तुज्या गोंयच्या रस्त्यांचो गोंयच्या लँड ग्रॅबिंगाचो गोंयचे लँड कन्वर्जनाचो त्या वेळार आरजी गायब जाली आणि त्या वेळार प्रत्येक फावटी आरजी कडल्यान तांचे लोक पयस गेले आणि ते लोक पयस गेले कारण आयडियोलॉजी सुटली जी आयडियोलॉजी आशिल्ली आरजी आणि आज ते जर बिलीव करता आमच्या पार्टीच्या आयडियोलॉजी भितर आमच्या भितर आमचे एमएलए जे सांगता सिंपल गजाल आज तुमकां एक सांगता फिरोज बाबान इज द ओनली एमएलए हू सेड दॅट गोवा शूड हॅव अ रिजनल प्लॅन अँड वी जॉईन्ड हिम आमचे एमएलए बेनझी बाबा आमी सगळ्यांनी तांकां साथ दिलो तेको दिलो एक मोमेंटूय स्टार्ट केल्लो की गोंया खातीर गोंयचे जमनी वाचोवपा खातीर गोंयचे जागे वाचोवपा खातीर गोंयान क्रिएट एम्प्लॉयमेंट गोंयकारा खातीर क्रिएट करपा खातीर आम आदमी पार्टीक जे करपाची गरज आसता ते करपाचो प्रयत्न आम आदमी पार्टीन केलो आनी त्या आयडियोलॉजीन बिलीव करून जर कोणीय आज बरो भुरगो हार्ड वर्किंग यंगस्टर हू हॅज अ एस्पिरेशन टू बी अ गुड पॉलिटिशियन फॉर ब्रिंगिंग इन दॅट चेंज इज वेलकम टू कम इन आम आदमी पार्टी आनी ताचे खातीर आज श्रीकृष्ण परबाचो आमी एक आमच्या कावेन जेन्ना आमी घेता म्हणटा तेन्ना गोंयचो फुडाराचो विचार करूनच आज श्रीकृष्ण परब आमच्या पार्टी भितर आयला आमचो राजेश कलंगूटकर बाब एक आमचो थंय हांगा लिडर आसा गोंया भितर पण ताणें स्वताहून ताका आज वेलकम केला आज तो गोंयांत नाशिल्ल्या कारणान हांगा ना पण अशे तरेची ह्या पार्टीचे आमी गोंयचो विचार करून जो गोंय फुडें व्हरपा खातीर जो विचार चलयला तातूंत भितर प्रत्येक जण वेलकम आसा एनी वन ऑफ यू ऑल्सो इफ यू वॉन्ट टू बिकम अ पार्ट ऑफ आवर पार्टी यू आर वेलकम बिकॉज गोंयचो विचार इज सर्वप्रथम गोंयचो विचार इज इन फोरफ्रंट गोवन youth is at forefront goan and issues are at forefront and whoever wants to join this revolution of Aam Aadmi Party I am not talking about revolutionary goans but a revolution क्रांती जी म्हणटा जी आम आदमी पार्टी सुरू केल्या जी आमी चलयता त्या क्रांतीचो वाटो जावपाक वाटेकरी जावपाक प्रत्येक गोंयकार जो गोंया खातीर चिंतता तो वेलकम आसा ओके श्रीकृष्ण बाब म्हाका सांग पळय तुवें गोवा फॉर गोवन्स ह्यो प्रकार तुमी आतां आम आदमी पार्टीन फुडें व्हरतले गोवा फॉर गोवन्स आणि पोगो हे दोनूय आमी गोंयकारां खातीर कितें तरी करतले म्हणून उलयता दोनूय ऑलमोस्ट कितें म्हणटा की गोंयकारांचे बरें करतले म्हणून उलयता गोवा फॉर गोवन्स आतां फाटले फावट जेन्ना फाटले इलेक्शन जालें आम आदमी पार्टीन बरे रितीन गोवा फॉर गोवन्स हो कॉन्सेप्ट फुडें हाडलेलो आतां गोवा फॉर गोवन्स आमी घेवन हो कॉन्सेप्ट फुडें घेवन एक्चुअल
कितें करपाक जाय पळय म्हणल्यार फक्त एक कितें तरी आमी पेपर घेवन बसले आनी सांगले की अशें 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 जावपाक जाय तशें ना करिनासतना गोवा फोकस एक्चुअली बाय नेचर आमी कितें म्हणटा पळय की बाबा कितें जावपाक जाय प्रत्येकाच्या मनान जो गोंयकार आसा पळय तो गोंयकाराचे खरें काम मनातले काम आनी तेजे मनातले इश्यू घेवन कशें फुडें वचपाक जाय पळय ते आमी करतात. ते पर्सन विथ गोवन ओरिजीन तेजेर तुजें काय हें आसपाना हांगा फुडें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन 100% आसतलें. आयडियोलॉजी हांवें पयल्याच म्हज्या स्टेटमेंटान म्हटलां खंयच हांवें तें हें ना की म्हाजी आयडियोलॉजी सेम आसतली. सो अगेन्स्ट मायग्रंट तुमचो तो इशू 100% येस जे रॉंग करता म्हाजो 100% हांव ह्या प्लॅटफॉर्मारूय रावन सांगता जे रॉंग करता जे इलिगल करता जे आमचे जमनी त्रास करता आमच्या एनवायरमेंटाक त्रास करता त्या सगळ्या अगेन्स्ट म्हजो आवाज आसतलो तसोच आसतलो तितल्याच व्हडल्यान आसतलो जितलो पयलीं आसलो तितल्याच व्हडल्यान आतांय आसतलो. तसो मायग्रंट वोटरांचेरूय I ओपोज will करतलो. add something to what he said. म्हाका दिसता तुम्ही जेन्ना विषय पोगोचो आयलो पोगो बिलाचो आयलो बाब बॅनर्जी आनी बाब क्रूज ह्या दोगांय भितर दोगांयनी सरळ सकट सांगिल्लें की आमकां जर त्या वेळार सुद्दां पोगो बिल जर दिल्लें आनी सांगिल्लें की तातूंत भितर कितें आसा ताचो कंटेंट कितें आसा आनी तो कशे तरेन आमी ताचो वापर करतले फॉर बेटरमेंट ऑफ गोवा जाल्यार तो विशय केन्नाच आर्जीन परतो घेतलो ना आनी परतो आमकां सांगलो ना. जर त्या वेळार सांगिल्लें की आमचो खंयच्याय गोष्टीक असो विचार ओपोजिशन ना ज्या गोष्टीचो गोंया खातीर फायदो जावपाक शकता पण जेन्ना सेल्फ सेंटर्ड इश्यू आसता जेन्ना पार्टीचो डिव्हिजीव पॉलिटिक्स आसता तातूंत भितर म्हाका दिसता खंय तरी गोंयान जर डिव्हिजन जावपाक सोदता जाल्यार तो विशय खंय ना खंय तरी पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसा अशें आमकां दिसता. दुसरो विशय जो आसा तो मायग्रंट तूं जो म्हणटा आज मायग्रंट कोण तो प्रत्येक गोंयकारान ठरोवचो. राम मनोहर लोहिया मायग्रंट आशिल्लो. राम मनोहर लोहिया जो गोंयच्या लढ्या भितर सरलो तो मायग्रंट आशिल्लो. ताजें उत्तर म्हाका दिसता तुमी दिवचें पडटलें. मायग्रंट हो विशय जो आसा जसो आमी म्हटला पळय तेंच्यांनी त्या पार्टीन आसले ते पार्टी म्हणटात तुमी. एज अ पार्टी प्रेसिडेंट हांव तुका एक गजाल सांगूंक सोदता की गोंयकार कोण गोवन बाय हार्ट कोण गोंयकाराचो जमनी वाचोवपी कोण हो विशय एक वेगळो विशय आसा आनी जाका आरजी पार्टी सदांच घाटी म्हणटा तो घाटी कोण हो मोठो प्रश्न आसा. ह्या घाटी कोण राम मनोहर लोहिया कोण आशिल्लो जाणें स्वतंत्र गोंय करपा खातीर हातभार दिलो. राम मनोहर लोहिया कोण पालेकर आशिल्लो साळगांवकर आशिल्लो काय कोण आशिल्लो हो मोठो प्रश्न आसा. सो गोंयच्या भल्या खातीर गोंयच्या भल्या खातीर जो वावुरता गोंयांक करप्शना पासून जो वाटयता तो प्रत्येक जाण आज गोंयकार आसा जाका गोंयकारा बद्दल मोग आसा जाका गोंयकारा बद्दल आपुलकी आसा आनी गोंयकार तो जो गोंयपण लागीं धरून जाता. ओके सुनील सिंगनापूरकर आणि ऑफकोर्स फर्स्ट टाइम आमच्या प्लॅटफॉर्माचेर आज आमी आम आदमी पार्टीच्या प्लॅटफॉर्माचेर आज आमी बाब श्रीकृष्ण परब हांचे स्वागत करता. श्रीकृष्ण परब ऑफिशियली पार्टी भितर इंडक्ट जाले 3 दिसां पयलीं दिल्ली. आमचे आम आदमी पार्टीचे नॅशनल कन्व्हेनर श्री अरविंद केजरीवाल हांणी तांकां पार्टीन घेतले. आमचे सोबत त्या वेळार आशिल्ले पंकज गुप्ता आनी अतिशी जी लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसा दिल्लीची आनी एक नवी उमेद घेवन जेन्ना श्रीकृष्ण परब बाब आमच्या पार्टी भितर आयला तांचे आमी आज व्हडल्या काळजान स्वागत करता. पार्टीचे सेक्रेटरी ऑर्गनायझेशन म्हणून तांचो अपॉइंटमेंट जाल्लो आसा आनी इनफॅक्ट ही हॅज स्टार्टेड वर्किंग विथ द पार्टी मच बिफोर हीज इंडक्शन आनी भरपूर ताणें फाटले 1.5 म्हयनो भितर काम केल्लें आसा. इंडिया अलायन्सा खातीर 2024 जे इलेक्शन जाल्ले लोकसभेचे तातूंत नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा ह्या दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीन इंडिया अलायन्सा बरोबरूय ताणें काम केल्लें आनी पॉलिटिक्सांत हांवें वेगळे कांय गजाल सांगपाचें ना की श्रीकृष्ण परबान कितलो रोल कशे तरेन आनी खंय आसा ताजो तो. सो आय ऑफिशियली फॉर्मली वेलकम श्रीकृष्ण परब to Aam Aadmi Party. I hand over the TC to him. It is his day today. पंच कितले टोटल? पंच 7 मेंबराची पंचायत आमची तातूंत सध्या 4 रुलींग फॅक्शन आसात 3 पूण एक अशें सगळे पंच बरोबर काम करता. म्हणजे हांवें नोटीस त्या प्रमाणे केला जशें ते BJP म्हणटले वा आनी कोणी म्हणटले सगळे बरोबर आसात आज मेरेन तरी अशें म्हाका तरी दिसता. आणि आता जर हे जर अशें जाय जाल्यार म्हाका दिसता तोडफोडीचें राजकारण ह्या आजूसीन पंचायतीन सुरू जातलें आणि ते डॅमेजींग जातलें गांवांक.
गांवांत थोडी डेव्हलपमेंट कामां बी चालू आसात, इन्क्लुडींग MLA फंडांतल्यान बी कामां चालू आसात. पूण फुडें हांव नकळो हे जर तोडफोड जे राजकारण सुरू जालें जाल्यार ताचे गंभीर परिणाम गांवाक भोगचे पडटले आनी ताका RGP जबाबदार आसता. थँक्यू. तुम्ही सगळ्यांनी म्हाका पळयला आसतलो की फाटली कितलीशींच वर्सां एक 5-6 वर्सां जरी जाला हांव सोशली एक्टीव आसा आनी मागीर पॉलिटिकली एक्टीव जालो. तुम्ही म्हाका वेगवेगळ्या रुपांनी पळयल्लो आसा. पयलीं एज अ एक्टिविजम म्हणपाक शकता तुमी, मागीर एक इलेक्शन कंटेस्ट केलें हांवें, एक पॉलिटिकल फ्रेमवर्कानूय तुमी म्हाका पळयलो. मागीर आफ्टर इलेक्शन एक दुसरो फेजूय म्हाजो पळयलो तुमी, ज्या फेजान म्हाजें टर्मिनेशनूय जाल्लें तुमी पळयलें. तेज्या उपरांत इंडिया अलायन्स लोकसभा इलेक्शनाक हांवें इंडिया अलायन्साक सपोर्ट केलो, तो फेज सुद्दां तुमी म्हाजो पळयल्लो आसा. आनी आतां हो म्हजो न्यू फेज, न्यू बिगिनींग, जो आयच्यान ऑफिशियली म्हटल्यार जाता. हांव एक न्यू फेज, एक न्यू बिगिनींग म्हजें चालू करता आनी त्या हितून सुद्दां तुमी आनी सगळे गोंयकार म्हज्या बरोबर आसतले ही खरीच आशा बाळगता. हांव जे आमचें इंडक्शन जालें खरेंच हांव आमच्या पार्टी कन्व्हेनर आनी एक्स चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल जी, तशेंच आमचे गोंयचे प्रभारी आमचो पंकज गुप्ता जी, एक्स चीफ मिनिस्टर आतिश जी, आनी आमचो हांगासलो प्रेसिडेंट गोवा स्टेट प्रेसिडेंट अमित पालेकर, तशेंच आमचे गोंयचे ऑफिस सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी म्हाका ओपन हार्ट्स असो ओपन हार्ट्सान म्हाका ओपन आर्म्स ओपन हार्ट सगळे हे करून म्हाका गोंयच्या फॅमिलीन आम आदमी पार्टीचे म्हाका इंडक्ट केलो. हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव एक अश्युरन्स दिता की हांव जी म्हजी आयडियोलॉजी घेवन एक्टीव जाल्लो, सोशली पॉलिटिकली एक्टीव जाल्लो, तीच आयडियोलॉजी घेवन हांव फुडें वतलो. कित्याक पयलीं पासून तुमी म्हाका पळयला आसतलो की गोंया खातीर, गोंयच्या लोकांक खातीर, गोंयचे आमचे जे सगळे इश्यूज आसा त्या इश्यू खातीर परत कितें तरी इश्यू घेवन फुडें सरप, हेच आमचें काम. लोकां फुड्यान दवरप, लोकां फुडें प्लॅटफॉर्मार दवरप, तेजे सोल्युशनां कशीं मेळटली ती करप, जे इश्यू जाल्यार तेजे कंप्लेनी कश्यो ड्राफ्ट करप, हेच सगळें काम करत येयल्लो आसा. हांव चड इन डिटेल भितर वचना, पण हांव एकूच तुमकां सांगपाक सोदता की एक जे फाटलेपण हांवें खंय तरी मदीं खंय तरी एक पॉज घेतलो, तो पॉज एक कॉमा आसलो, तोच कॉमा घेवन हांव फुडें सरलेलो आसा. तीच आयडियोलॉजी, तेच काम, फक्त प्लॅटफॉर्म नॅशनल पार्टीचे, प्लॅटफॉर्म आम आदमी पार्टीचे, आनी हीच जी म्हाजे सगळें काम आसलें तेच हांव घेवन फुडें सरलेलो आसा. तुमी म्हणटले की कितें अशें जालें की तुमचे क्वेश्चन हेच्या पयलीं हांव आन्सर करता, पण स्टील तुमी म्हणटले की आम आदमी पार्टीच कित्याक? आम आदमी पार्टी ह्या खातीर की एक जे आमी स्वप्न पळयलां, जे एक ड्रीम पळयला गोंया खातीर, की प्रत्येक आमी सदांच उलयता की बारीक बारीक गजाली आमकां गोंयकारांक अजून पर्यंत मेळ्ळ्यो ना, पण आमी उलयतना व्हडल्यो गजाली उलयता की हे अशें जावपाक जाय, तशें जावपाक जाय. पण खरेंच तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, तुमी आमचे गोंयचे रिपोर्टर, तुमकां खबर आसतलें की बेजीक फॅसिलिटीज गोंयांत सद्या ना. लोकांक सामके आमच्या विलेजींनी तर गेले बेजीक फॅसिलिटी मिसींग आसा. त्यो बेजीक फॅसिलिटी म्हळ्यार सादें घर, 24 वरां लायट, 24 वरां उदक, रस्ते सारके जाय, रस्त्यांचेर स्ट्रीट लायट सारके असपाक जाय, तांकां LPG कनेक्शन, ह्यो बारीक बारीक ज्यो गजाली आसा बेजीक फॅसिलिटी, तेजेर आमी केन्ना उलयत ना, पण खरें पळोवपाक गेल्यार त्योच खंय तरी हांगा मिसींग आसा. त्यो खंय तरी बऱ्यो मेळपाक जाय आनी बरें जावपाक जाय. फॉर एक्झाम्पल अनएम्प्लॉयमेंट एक येदो व्हडलो इश्यू आमचो, पण तेजेर सदांच पळोवपाक गेल्यार आमकां BJP सरकारा कडल्यान जे फाटलीं कितलींशींच वर्सां हांगा गोंयांत तेजे कडल्यान फक्त अश्युरन्सीस मेळटा की 10,000 जॉब दिले आनी कितले तरी जॉब दिले. आतां परत इलेक्शन येता तेन्ना अशें स्टेटमेंट येता की ह्या वर्सा आमी इतले जॉब्स दितले, पण ते जॉब्स वयता खंय, मेळटा कोणाक, हेजेर खरोच क्वेश्चन करपाचो आमकां गरज आसा. कित्याक ते जॉब जर आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक पावना, आमकां मेळना, जाल्यार ते वयता तरी खंय, ते दिता तरी काय, फक्त ते पेपरारूच येता की बाबा इतले दिले नाल्यार इतले येतले, ते येता तरी काय ना तें आमकां खबर ना. आनी एक सांगता, जो जेन्ना भुरगो एका घरांतल्यान भायर सरता जॉबाक वचपाक, हांव एज अ नॉर्मल मनीस आमी हो प्रॉब्लेम फेस करता, हांव जाणा सगळ्यांच्या काळजान हो प्रॉब्लेम आसतलो. जेन्ना घरांतल्यान एक भुरगो भायर सरता जॉबाक वचपाक, समज तो वाळपय आसतलो, बिचोले आसतलो नाल्यार पेडणे आसतलो नाल्यार काणकोण आसतलो, जॉबा खातीर जेन्ना येवपाक भायर सरता, रस्त्यांची हालत इतली पाड जाल्ली आसा की ती मनीस घरा कडल्यान परत घरा कडल्यान जेन्ना भायर सरता कामार, परत तो रिटर्न घरा सारको पावतलो काय ना हेजेर क्वेश्चन मार्क करता. आनी आमी हांगा उलयता पॉलिटिक्साच्यो गजाली, व्हडल्यो गजाली, ह्यो बेजीक फॅसिलिटी तर BJP अजून दिवंक पावूंक ना, जाल्यार आतां खरेंच कितें तरी दुसरें करपाची गरज आसा. कित्याक ह्यो बेजीक फॅसिलिटी पयली जाय, तेच्या उपरांत आमी ज्यो पॉलिसी आयडियोलॉजी आमी उलयता पळय त्यो सगळ्यो उलोवपाक शकता. कित्याक आमचो भुरगो इम्पॉर्टंट, सुखी भुरगो, जो आमचो गोंयचो भुरगो सुखी रावलो इम्पॉर्टंट, आनी तेजी फॅमिली सुखी रावली इम्पॉर्टंट. हीच आयडियोलॉजीची आमी सुरवात केल्ली, तीच आयडियोलॉजी घेवन फुडें गेल्लो आसा. आमी अशें ना की
एका दिसान एका रातीन नाल्यार एका आठवड्यान हे डिसिजन माझे जाल्ले आसा. फाटले 3-4 म्हयने जशें अमितान म्हटलें, हांव फाटले जेन्नाच्यान इंडिया अलायन्स लोकसभेचे इलेक्शन जाल्ले तेन्नाच्यान हांव कंटिन्युअसली अमिताच्या कनेक्शनान आसा आनी हे डिसिजन आमचे चालूच आसा की कित्याक करपाचें, कशें करपाचें, कितें करपाचें, जॉईन जावपाचो काय ना, हे आमचे डिस्कशन चालूच आसा आनी खूब सारखे चिंतून हे डिसिजन हांवें घेतलेले आसा. हे डिसिजन घेतना कितें फॅक्टर्स आसा, कितें आसा ते तुमकां म्हाज्या वागणुकीन, म्हाजे जे हांव इश्यूज घेतलो, जसो हांव फुडें वतलो, तुमकां आपुणूच दिसतलें की बाबा हेंच्यांनी खरेंच कितें तरी चिंतून गोंया खातीर कितें तरी बरें करतले, ह्या खातीर हांव डिसिजन घेतलेलो आसा. आनी 110% हांव अश्युरन्स दिवपाक सोदता, खंयच्याच हेतून म्हज्या आयडियोलॉजी कडल्यान हांव पयस गेल्लो ना. तशेंच आम आदमी पार्टी जी पयलीं पासून गोवा फॉर गोवन्साच्योच गजाली करता, ह्योच गोवा फॉर गोवन्सांनी म्हाजी जी आयडियोलॉजी आसा ती घेवन आमी खंय तरी फुडें वतले आनी खऱ्या रितीन जें कितें करपाक जाय, एक मॅन्डेट घेवन कितें करपाक जाय पळय, ती मॅन्डेट घेवन आमी करपाचो फूल ट्राय करतले. 100% आमी ती मॅन्डेट घेतले. आनी जसो आम आदमी पार्टीन काँग्रेस जी दिल्ली काँग्रेस पयलीं 15 वर्सां आसली, 3 टर्म आसली, थंय सरकारान आसली, तेका उडोवन जेन्ना आम आदमी पार्टी जशी सरकारान येयल्ली दिल्ली, तशेंच हे फावट आमी मॅन्डेट घेवपा खातीर मॅन्डेट घेतले. जी मॅन्डेट आसतली आमच्या खऱ्या गोंयकारांच्या, म्हळ्यार आमकां जर जाय पळय तसलो मॅन्डेट आसतलो आनी बीजेपी सरकाराक आमी ऑपोजिशनान बसयतले. हे तुमकां हांव अश्युरन्स दिता आनी म्हाजी खरी ती 2 उतरां म्हणटा ती सोंपयता. ओपन टू यू ऑल.